नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. गोंयकारा कडल्यान जमिनी कवडी मोलान घेवन भायल्यांक दाम दुपटीन दिवपाचो चलयला धंदो. माझे घर येवजणे सरकाराचो एक नवो जुमला. एक्टिविस्टांचो सरकाराचेर फारपेट. हज यात्रेक वचप्यांनी वेळार भरून दिवचे ऑनलायन अर्ज. 20 जुलै मेरेन चालू उरतले ऑनलायन बुकींग. गोंय हज समितीचो यात्रे करूंक उलो. सालिगांवच्या कोयर प्लांटाक घेवन परतून बोवाळ. व्यवस्थीत जायना कोयराचे नियोजन. वाठारांत वाडत रावला प्रदूषण. हातीभायर गेल्यार बंद करचो पडटलो भायलो कोयर. मायकल लोबोची शिटकावणी. आनी आतां खबरो विस्तारान. गोंयकारा कडल्यान जमिनी कवडी मोलान घेवन भायल्यांक दाम दुपट्टीन दिवपाचो धंदो भाजपा सरकारान चलयला. म्हाजें घर येवजण कोर्टात आसूनय लोकांक सनदी वांटत भोंवपी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत जमनीचो धंदो करता. हो भाजपा सरकाराचो एक नवो जुमला. अशा उतरांनी एक्टिविस्टांनी सरकाराचेर टिकेचो शिवर केला. माझे घर ही येवजण जर कोर्टात चॅलेंज जाल्यार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ज्यो सनदी भेटयता त्यो कसल्या आदारार? काय हो इलेक्शन फंडा? माझे घर येवजण चॅलेंज करपी मनशाक आफोवन घेत केस फाटी घेवपाक कित्याक लायना? लोकांच्या भावना कडेन, लोकांच्या स्वप्ना कडेन सीएम कित्याक खेळटा? अशे कांय खडे गांठ प्रस्न एक्टिविस्ट संजय बर्डे आणि शंकर पोळजीन विचारले. ऑनरेबल हायकोर्टान जे कमिटीचो जागो आमी दिनाका दिवंक फावना, गोवोरमेंटाक आमी दिवंक शकना म्हणून जर कोर्टान जर गेल्लो आसा कोण तर कोर्टाचो डॉक्युमेंट कंप्लीट जाल्या शिवाय प्रमोद सावंतान सनदी हे गोंयच्या आतां ते कोणाक म्हाजी घर योजना जी आसा तांकां सर्टिफिकेट कश्यो वाटल्यो हे आमकां गोंयच्या लोकांक तेणी स्पश्टीकरण दिवपाचें. आनी तोय बी म्हणटा कितें कोण कोर्टान गेल्लो हो आपणाक खबर आसा. तुका जर खबर आसा जाल्यार तूं ताका आपोवन ताका तुमी फाटीं कित्याक लावन घेवना? फॉर एग्जाम्पल फाटल्या दिसांनी फोंडा एसेंब्ली बाय इलेक्शन जावपाचें केल्लें तेन्ना केतन भाटीकर काँग्रेसीक पडलेले आनी BJPचो आमचो रवी पात्रांवाचो चेडो इलेक्शनाक BJPक रावलो. ते फाल्यां इलेक्शन म्हणटकूच तुमी आदले दिसा कोर्टाचो निर्णय घेतात तुमी आनी कोर्ट तुमकां ऑनरेबल कोर्ट तुमकां निर्णय दिता की आमी इलेक्शन घेवंक शकना म्हणून. तसोच जर तूं निर्णय हो म्हाजे घर येवजणाचो तूं घेतलेलो आनी जो कोर्टान जो कोण गेला न्ही ऑब्जेक्शन जे हाडला न्हू तेच जर डिसिजन तेणी घेतलेले की बेगीन हायकोर्टाक वचून जाल्यार आयच्या लोकांक हे निर्णय मेळटलो न्हू सरकारा कडल्यान. आमकां सरकाराचो दुबाव मारता की प्रमोद सावंत सरकार हो हे गरीब लोकांक म्हाजे घर येवजण गॅस सिलिंडर आमकां गोंयच्या लोकांक तेणी सांगलेलें फुकट दिता म्हणून. निवडून येयल्या उपरांत तेंच्यांनी कितें सांगलें जी कोणाची आर्थीक बाजू एकदम लंगडी जी आसा ताका आमी 3 सिलिंडर दितले म्हणून. 3 सिलिंडर कोणाची आर्थीक बाजू लंगडी जी आसा म्हणजे कमजोर जो आसा तांकां मेळोंकूच ना आनी भरलेले सिलिंडर मेळोंकूच ना ते खाली सिलिंडर सुद्दां दिवपाची सरकाराची ऐपत ना अशें तरी आमकां दिसता. हांव म्हाज्या घर येवजणेचेर उलयता आसतना सरकाराक हांव सांगूंक करता की सरकार आमच्या गोंयच्या लोकांची जमिनी सरकाराक जाय म्हणून घेता, गोवोरमेंटाक जमीन जाय म्हणून घेता. ती बी कशी घेता 40 रुपया, 50 रुपया, 60 रुपया किंवा 100 रुपया किंवा 150 रुपया पर स्क्वेअर मिटर घेता. आता हांव प्रमोद सावंताकूच विचारून करता तुमच्या माध्यमांतसून आयज की तुम्ही 150 रुपया 200 रुपया पर स्क्वेअर मिटर जमीन घेता, 40 रुपया पर स्क्वेअर मिटर जमीन ते 3 पटीन दिता म्हणटकूच 120 रुपया जाता. काही लोकांक तेणी 200 रुपया मिटर दिल्लेले आसा आनी सरकारान तीच जमीन घेतलेली आमची आसा आनी पब्लीक प्रायवेट एका PPPच्या मॉडेलाचेर तो दिता जमीन काडटा आनी भायल्या लोकांक दिता. आतां भायल्या लोकांक दिता आसतना तो अफाट रेटीन दिता. फॉर एग्जाम्पल आतां तेणी थिवीन एक इंडस्ट्री येता, युनिवर्सिटी येता, व्हडली युनिवर्सिटी येता थिवी युनिवर्सिटी येता म्हणटकूच थिवीची रेट जी आहा जमिनीची सरकारान आयज 4 रुपया मिटर पर स्क्वेअर मिटर जमीन घेतलेली आसा. इतके रेटीन कमीन तेंच्यांनी आयज घेतलेली आसा जमीन आनी थंय युनिवर्सिटीक जमीन दिल्लेली आसा. मागीर तेंच्यांनी आमची जुवारी एग्रीकल्चर जुवारी इंडस्ट्री जी आसली आमची वास्को मार्मुगांव त्या सायडीक जुवारी नगराक तेन्ना आमचो भाऊसाहेब बांदोडकरान ती जमीन काडलेली आनी जुवारी कंपनीक दिल्ली. तीच प्रमोद सावंत सरकारान काडली आनी एक प्रायवेट लिमिटेड कंपनीक दिल्लेली आसा.
आतां हांव सरकाराकूच ह्या प्रश्न करून करता, आमी प्रश्न करून करता की आतां तुमी म्हाजें घर योजना जी आसा, फॉर एग्जाम्पल खोर्ले म्हापसा, तो आमचो एक तो बाबी म्हणून एकटो कोण आसा, साखळकर म्हणून आसा, 1972 तेणी घर घेतलेलें, जागो घेतलेलो, आनी आतां ताका सरकारान कितें सांगलें की तुका सनद जर जाय न्हू 8 लाख रुपया तुका भरचे पडटले, ते बी 200 स्क्वेअर मिटर जागो. आतां सरकार आमचे कडल्यान 4-4 हजार रुपया मिटराक पयशे फारीक कर म्हणटा आनी तुमकां जागो दिता म्हणटा, आनी आमचे कडल्यान 200 रुपया पर स्क्वेअर मिटर जागो घेता, 40 रुपया पर स्क्वेअर मिटर जागो घेता. तर हांव प्रमोद सावंताक होच प्रश्न विचारता, गरीब लोकांची जमिनी तुमी सरकाराक जाय म्हणून घेवप आनी काळाक पी मॉडेलाच्या अंडरपणाक दिवप, हे कितले बरें. माझे घर योजना लोकांनी मागली ना, ही येवजण कोर्टात असूनही सनदी वाटपाक म्होंवता अशें म्हणत मुख्यमंत्र्याच्या विसंगत कर्तुबाकडेन बोट दाखयत शंकर पळजीन टिकेचो झोड काडलो. मोपाच्यो जमिनी हातासतना लोकांची कशी दैना करून सोडली ते पटोवन दिवपाक त्याने सुरेश तळकटकराची देख दिली. घर योजनेबद्दल तुमकां सांगलें आनी सरकार कशें लोकां वांगडा खेळटा तेंय सांगलें. सरकाराचो घेवपाचो रेट एक आनी आमकां दिवपाचो रेट एक. कितें आमी सरकाराक सांगून आसलेले लोकांनी की आमकां म्हाजें घर योजना ही जाय म्हणून. हे सरकार फक्त योजनांचेर चलता, हेंचें डेव्हलपमेंट म्हणटा तें कांय ना, हेंचें डेव्हलपमेंट झिरो. हेंचें डेव्हलपमेंट फक्त कोल लॉबी, कसिनो लॉबी, बिल्डर लॉबी, हॉटेल लॉबी, मायग्रंट बिल्डर लॉबी, ह्या लॉबींग खातीर हेंची डेव्हलपमेंट आसा. सामान्य मनीस आयज काबार जाल्लो आसा, सामान्य मनीस आयज कारापुरा आंदोलनाक बसलेलो आसा, आपल्या जमिनींच्या हक्कां खातीर झगडटा. आयज 76 दीस जाले जाल्यार प्रमोद सावंताक खंय वचपाक टायम ना, तेंचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक टायम ना. आनी हो म्हाजें घर योजना जी कोर्टान आसा ती हांगासर सर्टिफिकेटी वांटोवंक भोंवता. म्हटल्यार तुमी आयज विचार करा, आयज 2 भंगाची जी कामां आहा न्हू, ते सरकार करता, हे सरकार करता. मोपा एअरपोर्ट हेंच्यांनी सरकाराक जावो म्हणून घेतलो, ही जमीन सरकाराक जाय म्हणून घेतली, लोकांक मारले पडयले, जबरदस्ती जागो घेतलो आनी आमच्या पेडणेकरांक त्रास केलो. जंगल आसलेले, लोकांचे काजी आसलेले, आंबे आसलेले, लोक पीक काडटाले आनी खाताले, जानवरां आसलेली. कितें एअरपोर्ट बांदी सारकी जमीन न्हू ती. आमचे देव देवस्कीचे जागे आसलेले, 12 जाण देवाचो जागो आसलेलो. पूण ह्या सरकारान निर्दयपणान देवाच्या जागांचो सुद्धा विचार करूंक ना, लोकांचो विचार करूंक ना आनी लोकांक थंयच्यान हालयले आनी एअरपोर्ट हाडलो. आनी आयज मेरेन त्या लोकांक जेंची जमिनी गेला तांकां न्याय मेळना, तांकां जमीन मेळना. सुरेश तळकटकर हें एक व्हडलें एग्जाम्पल. आयज सुद्धा बाबडो आपल्या घरा खातीर, आपल्या हक्का खातीर झगडटा. भाव बाबडो फाटल्यान त्या सरकाराच्या नाचोन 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 मेलो. आयज सुरेश तळकटकर घर बांदपाक सोदता जाल्यार ताका आयज जागो मेळना. आयज परिस्थिती तेची वायट आसा आनी आयज तेचे 85,000 स्क्वेअर मिटराची, हे 85,000 स्क्वेअर मिटर जाग्याची सरकार ताका रेट सांगता कितें सांग 3.5 लाख. आनी हेच जर सरकाराक आनी कोणाक जर विकपाक जाय, खंयच्या बिल्डराक, खंयच्या लॉबीक, जाल्यार मागीर सरकार कितलो रेट लायतले. म्हटल्यार आमचे कडल्यान कवडीच्या दामाच्या भावान घेया आनी तुमी तेचो धंदो करा. आनी धंदो करूंकूच बसल्यात तुमी. सरकारान जे आयज मंत्री बसल्यात न्हू आनी हे सरकार जे आयज चलयतात न्हू, हे धंदो करपाक बसले. हे आयज आमकां सपोर्ट करूंक बसोंक ना. हे कसिनो लॉबी जागे सेफ ना. आयज इरिगेशन कमांडातले जागे हेंच्यांनी आपणाक जाय म्हणून कन्वर्ट केल्या ह्या कसिनो लॉबीक दिवपाक. धारगळी आमी पळयता, इरिगेशन कमांडातलो जागो रात कन्वर्ट जाता आनी आमकां जाय जाल्यार कन्वर्जन जायना. आयज कन्वर्जना कोणाक जाय जाल्यार जाता, बिल्डर लॉबीक जाय जाल्यार जाता, कसिनो लॉबीक जाय जाल्यार जाता. सुरेश तळकटकर आसलो मनीस आमदारा कडेन दारान वचून वचून थकलो तो अक्षरशः. कितें ताका आयज यो, फाल्यां यो, आतां सीएमा कडेन व्हरता, फाल्यां सीएमा कडेन व्हरता, अजून मेरेन तेचे प्रॉब्लेम सॉल्व जायना. कित्याक ह्या गोंयकाराचे प्रॉब्लेम सॉल्व जायना. अशीच एक साळगांवकर म्हणून फॅमिली आसा, मोपा इफेक्टेड, कितें तेंचेय प्रॉब्लेम आसा. अशे मोपा इफेक्टेड लोक खूब आहा जेंकां अकाउंटान पयशे सुद्दां येवंक ना तेंचे. फाटीं ह्या हॉलान आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी तेंचे खातीर आमी झगडलेले. आमी सरकाराक जाप विचारलेली जाल्यार सरकार फक्त पोकळ भाशणां दिता. हो मंत्री, हो चीफ मिनिस्टर आहा न्हू प्रमोद सावंत, हो फक्त पोकळ भाशणां दिता. सरकार तुज्या दारी, प्रशासन तुज्या दारी, जनता दरबार, हे सुद्दां तेणी प्रोग्राम हाडले. पूण जनता दरबारान लोकांचे ग्रिव्हन्सीस घेवन कितें केलें, कितें केलें, कसले कोणाचे प्रॉब्लेम सॉल्व केले. पोटाचें साधन तेची थोडी जागा आहा ती अशी स्लोपी जागो आसा, तो सुद्दां विदाउट नोटिफिकेशन आडोवन ठेवलेलो आसा. आनी तो जेन्ना क्लेम करून वयता तेन्ना तेजे केसी घालता. सो ही परिस्थिती ह्या सरकाराची. ह्या सरकारान सामान्य मनशाक आयज रस्त्यार हाडलेलो आसा आनी हे लॉबींग खातीर काम करता. आनी आयज जे हे म्हाजें घर योजना म्हणटा ही कोर्टान आसतना हे आयज कशें दिवंक शकता लोकांक सनदी? हां
म्हटल्यार हे लोकांक फटयता. हो सगळो इलेक्शन जिखपाचो एक मुद्दो. हे फक्त इलेक्शनाचो जुमला आनी आयज हे इलेक्शन जिखपा खातीर हे लॉलीपॉप आमकां आयज आमच्या तोंडान घालता. हज यात्रेक वचप्यांनी ऑनलायन अर्ज भरून दिवचे. 22 जून ते 20 जुलय मजगती ऑनलायन बुकींग चालू आसतलें. वेळार अर्ज भरात. गरजेचे सगळे डॉक्युमेंट्स तपासून पळयात असो उलो गोंय हज समितीचो अध्यक्ष उर्फान मुल्लान मारला. दर वर्सा हज यात्रेत गोंयचे भाविक उमळशिकेन वयतात. इस्लाम धर्मात शारिरीक आणि आर्थीक नदरेन सक्षम असलेल्या मुस्लिम भावांनी आयुष्यात एकदा तरी हज यात्रेक वचचें अशें सांगतात. सौदी अरेबियांतल्या मक्का हांगा वर्सुकी इस्लामीक कॅलेंडरा प्रमाण हो धर्मीक विधी जाता. अल्लाच्या लागीं व्हरपी पापमुक्ती दिवपी हें एक कर्तव्य अशें मानून दर वर्सा संवसारभरचे मुस्लिम भाव यात्रेक वयतात. कलमा, नमाज, रोजा आणि जकात हांचे वरी हज हो इस्लाम धर्माचो 5वो म्हत्वाचो स्तंभ अशें मानतात. हे यात्रे वेळार केल्ल्यो प्रार्थना आनी केल्ले विधींक लागून पापांतल्यान सुटका मेळटा अशें मानतात. गोंयकार बंधू जे आसा आमचे गोंयकार भाव जे उत्सूक आसा ह्या फाटी हजाक वचपाक लागून, कित्याक गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान ह्या फाटी नवी स्कीम जी हाडली 20 days हज, हेका लागून जे आसा लोकांचे एप्लिकेशन जे आसा तुटून पडले कडेन आसा. आख्खे गोंयभर आनी जगभर, आनी म्हळ्यार हांव सांगूंक सोदता की इंडियान जे आसा फर्स्ट टायम इतले जे हज एप्लिकेशन येयले की 20 days जे हज आसा हेका सगळ्यांत बरी जी आसा फॅसिलिटीज दिली. काबा जो आसा आमचो तेजे हरम शरीफ ताका म्हणटा आमी, तेजे आनी तेंचे जे आसा डिफरन्स जे आसले ओन्ली 500 मिटराचे जे आसा तेंचे डिफरन्साचे जे आसा तांकां रावपाची वेवस्था, खावपाची वेवस्था, सगळी वेवस्था जी आसा हे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे तर्फेन केल्ली तांकां. तशेंच आमचे स्टेट गव्हर्मेंटाचे माननीय गोंयचे राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान हेणें आपले 2 स्टेप मुखार मारून आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाब दामू नायक हेमी दोगांनी जे आसा वांगडा रावन जे आसा हे हजाची जी आसा फॅसिलिटीज कशी आनी बरी करची म्हणून सगळी सुविधा तांकां व्हरपा हाडपाक जे आसा तांकां ट्रक्स जे आसा हेजे अरेंजमेंट केले सामान व्हरपाक लागून. तांकां ट्रेनाची वेवस्था केली, खंय बसी जे आसा ते बसीची वेवस्था केली, रावपाची वेवस्था, सगळी वेवस्था तांकां सगळें. आनी आमचे हाजीज जे आसा इतले हॅप्पी जाले, तुमी पळयले आसतले जे हाजीज रिटर्न येयल्या तेमी इतली ब्लेसिंग जी आसा भारतीय जनता पार्टीची प्रत्येक MLA जे आसा आमचे मुखेलमंत्री आमचे पार्टीचे अध्यक्षाक जे आसा ब्लेसिंग जी आसा तेमली आमचे MPs बाब सदानंद तरणावडे जावं, आमचे श्रीपाद भाऊ जावं, जे सदांच जे आसा गोंयाक लागून वावरता, देशाक लागून वावरता, हिंगा लागून जे आसा तुमी वाय केलें. आयज सांगपाक म्हणल्यार की 22 जून 2026 जे आसा ह्या डेटीक लागच्यान हजाचे फॉर्म जे आसा ओपन जाल्या आनी हो पोर्टल जो ओपन जाला हो 28 जुलय जो आसा आनी 28 दीस पसून जे आसा पोर्टल जो आसा ओपन आसतलो. आनी मागीर हो पोर्टल जो आसा गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो पोर्टल जो आसा बंद जातलो. मागीर लोकांक हजाचे फॉर्म भरपाक मेळपाचें ना. आनी फॉर्म भरता आसतना 10 ऑगस्ट 2026 आनी हे ऑगस्टाचे 10 तारखेक लोकांनी जी फॉर्म भरता तेमी इमिजिएटली जे आसा अमावंट जो आसा 1,52,300 जे आसा EDD चॅक जे हितून माध्यमान जे आसा ते पेमेंट करतात गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक जे आसा तेमी जे आसा पेमेंट करपाक पडटलें. मागीर बाकीचो जो कुर्रा आसा स्पेशली जो कुर्रा म्हणल्यार जो आमकां जो कोटा मेळटा ह्या कोटाक जो आसा 20 डेजाचो जो फॉर्म आसा हेका भरपूर लोकांचो जो आसा आख्खे देशभर म्हाका दिसता लोकांनी जे आसा हेका स्पेशली 20 डेजाचो वचपाक लागून स्पेशली आमचे जे सर्वीस करता लोक, स्पेशली गव्हर्मेंट सर्वंट जे लोक आसा, जे आपली बिझनेसमॅन्स आसा, हे चडशे लोक जे आसा 20 डेजाचो फॉर्म भरतात सो दॅट दे कॅन परफॉर्म द हज एंड दे हॅव टू कम बॅक टू जॉइन देअर ड्युटीज. सालिगांवच्या कोयर प्लांटाक घेवन ह्या आदी बरोच बोवाळ जाल्लो. मजगती हो बोवाळ कमी जालो. पूण आतां परत एक फावट वाठारांत येतल्या घाणी घुट्टाणींक लागून कळंगुटकरांनी आवाज काडला. लोकांक मायकल लोबोचो सांगात लाभला. पळयात खबर विस्तारान. ह्या विशयाचेर कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो, सरपंच जोझफ सिक्वेरान प्लांटाच्या संचालका बरोबर बसका घेतली. प्लांटात येतल्या कोयराक लागून खंय मेरेन घाणी पातळ्यात ते सरपंचान सांगले. भायल्यान ह्या प्लांटार येवपी कोयराक किडे पडलेले असतात. असो कोयर थंय साठवून उरता आनी तेकाच लागून प्रदूषण वाडलां. योग्य नियंत्रण दवरलें ना जाल्यार भायलो कोयर बंद करचो पडटलो.
मायकलान शिटकावणी दिल्या. स्टेट ऑफ दी आर्ट गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आमी हिंगा बांदलेलो आनी स्लोली अशें जाल्लें आहा की वेस्ट which remains for 4-5 days in municipal areas is coming over here for treating. So तेचो वास इतलो येवपाक लागला की नेबरींग विलेजीसांनी वास येयलो, सालिगांव वास येयलो. म्हाका फोन येयले कितकेशे सालिगांवचे. हांवें MLA केदाराकूय फोन मारलो. मागीर ते सायडीन वास येवपाक लागलो, कांदोलीम, कालांगूट. So then we came to know that the waste of Mapsa is coming here. The waste of areas like old Goa is coming over here. आदी नाहलेच आहे. आमचे 27 पंचायत जाल्ले. हायकोर्ट वॉज मॉनिटरींग इट. हायकोर्टान हो मॅटर चालू आहलो. सालिगांव कंज्युमर फोरमान घातलो. सो दीस कॅनॉट बी अ डंपिंग ग्राउंड. सगळे आमदार चिंता की सालिगांव वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट आहा ते ओर्या आनी थिंगा डंप करुया. सो ते कितें करतात, JCBन वेस्ट कलेक्ट करता आनी ते काडटा आनी ट्रकान घालून हिंगा धाडटा. अशें परिस्थिती जाल्ली आहा की दीस प्लांट वील डाय. I have spoken to the Honorable Chief Minister that the monitoring committee which was there of Kandolim village, Kalangut, Saligaon and Pilen and Nerul has to come back. दोन मेंबर म्हणजे सरपंच आणि एक मेंबर ऑफ द फोरम तेंचो आसता पळय. सो ते हिंगा मॉनिटरींग कमिटीन आसपाक जाय आनी जो वेस्ट येता तो तेंच्यांनी येवन चॅकूय करपाची गरज आसा. तर हांवें म्हाजो टायम काडून हिंगासर आतां हांव विकाक 3 फावटी येवपाचें हांवें चिंतलां की हो बाबा कसलो वेस्ट येता तो पळोवपाक. की हांवें जो तो पयला तेदूस तो वेस्ट अशी JCB घेवन काडटात. म्हापशा म्युनिसिपालिटी JCB घेवन वेस्ट काडटा, वेट वेस्ट. आयज सांजचे आमचें व्हडलें फेस्त आयज. राती सावन वास येता, कसलो रावंक जायना. म्हाका दिसता तुमच्या प्रेसवाल्याकूय येतलो ते सागराक. पूण मागीर सकाळीं फुडें हांवें फोन मारलो डिपार्टमेंटाक. सो तेणें तो घेवंक ना म्हाजो. मागीर हांवें काडलो मायकलाक फोन मारलो. मायकल म्हणलें चल्लां कितें. आमच्या गांवांत फकत वास घेवपाचो आमी. इतलो वास येवंक लागलो की सकाळीं हांव इगोजे गेलो तेन्ना इगोजे सगलो वास. देवळान वचत जाल्यार म्हाका ते म्हाका सांगतलो बोटे सांगतलो थंयसरूय वास. आरे कोंकणीन वास कित्याक येवचो. हांव मात्र डेस्परेट जाला आयज. आयज व्हडलो फेस्त आमी येवंक हांगासर म्हाजी ड्युटी नासली येवपाक. हांवें मायकलाक सांगलें मायकल तूं कोत्ताय कितें जाल्यार पळय नाजाल्यार आमी हाडटा. शेवटाक टुगेदर फॉर म्हापसाच्या वांगड्यांनी सांगलेलें भविश्य खरें जालें. म्हापसा मार्केट पयल्याच पावसांत उदका पोंदा गेले. पालिकेचे अनास्थाचे तिडक उक्तायतानाच म्हापशेकारांनी आमदार जोसुआक बडीर काडला. कमी पावसाची अपेक्षा धरून रेन हार्वेस्टिंग, रूफ हार्वेस्टिंग ॲक्टिव्ह करात अशें मागपी निवेदन WRDक दिलें. उदकाचो वापर योग्य तरेन आनी जतनायेन जावपाक जाय. ह्या संबंदात जागृताय घडोवन हाडची अशें टुगेदर फॉर म्हापसान WRDक सांगलां. की अंदू जवळ जवळ 60% पावस कमी जाला जून म्हयन्यान. आनी ओवरऑल जर पळयत जाल्यार ज्या पद्दतीन प्रेस मिडिया आनी लोक ह्या संदर्भांतले उलयता, तज्ञ लोक उलयता, त्या संदर्भान अशें दिसता की अंदू संपूर्ण सिजनाक ह्या 4-5 म्हयन्यांक जो पावस आसा तो अंदू कमी आसा. आनी ताका लागून फुडें मे म्हयन्यान, एप्रील-मे म्हयन्यान शॉर्टेज जावपाची, पाणयाची समस्या निर्माण जावपाची शक्यता आसा. आनी त्या दृश्टीन आमी चीफ इंजिनियर WRD डिपार्टमेंट हेका आमी मेमोरंडम दिला. मेमोरंडम कसो दिला की ह्या संदर्भान जे प्रॉब्लेम आसा, आतां पावस जेन्ना पडटलो तेन्ना तुमी रेन हार्वेस्टिंग, परत रूफ हार्वेस्टिंग आनी ज्यो बोरवेल गोंयांत जितक्यो आसा त्यो रिचार्जींग अश्यो करच्यो. ही आमी मेमोरंडम तर्फे तांकां आमी सांगलेलें आसा. आनी अवेरनेस जावंक जाय लोकां मदीं. लोक थोडे आमचे पब्लीक हें जें आसा उदीक जें आसा, पोर्टेबल उदीक जें आसा तें मिसयूज करता. मिसयूज म्हणजे कशें, त्याच उदकान त्यो गाडयो धुवप आनी कितें करप अशें म्हणजे वेस्ट जावपाक. परत लिकेजीस ज्या संपूर्ण गोंयांत ज्या ज्या ठिकाणी लिकेजीस जाता तेजें इन्स्टंट तेंच्यांनी हें करूंक जाय. पावसाचे उदकाचे व्यवस्थित नियोजन करात अशें मागपी निवेदन पालिका आनी उपजिल्लोधिकाऱ्याक भेटयल्लें. पूण कोणेच लक्ष घातलें ना. परिणाम म्हापसा मार्केटात उदक भरलें अशें म्हणत जितेश कामतीन पालिकेक वडीर काडली. आम्ही स्वतः
डिझॅस्टर मॅनेजमेंटा खातीर ऑक्टोबरान MMCक लेटर दिलें, ताजे उपरांत कलेक्टराक दिलें. पुणून आमदार जाचे कडेन पावर आसा, ताजे गव्हर्मेंट आसा, डबल ट्रिपल इंजीन सरकार म्हणटा ते आपूण, रायट फ्रॉम तो थंय आतां एज्युकेशन मिनिस्टर टू आवर आमदार, कसलीच अकाउंटेबिलिटी ना. रिस्पॉन्सिबल कोणूच रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक सोदिना, म्हणून आमी ताका दोश दिता. फाल्यां रोटरी क्लबान समज एक गार्डन केलें जाल्यार थंय हो फीत कापता आनी मेजा वयले केळे दिवन फिर्याद जोडटा. म्हणजे कोंकणीन म्हणत ती की मेजा वयले केळे दिता आयला ताका आनी आपणें दिल्या म्हणून तो फिर्याद जोडटा. हाणें करूंक ना ते भलते. सो तूं जेन्ना दुसऱ्यांचें क्रेडीट स्वता घेता तेन्ना हे जे आसा सगळे वाट लागल्या म्हापशेची, ताजो दोश ताणेंच घेवंक जाय आमदारान. आज हे कोण करतलो? आमी आमच्या परीन ट्राय केली, पूण आमी ट्राय करून ताणी मिटींग आपयली, सगळें केलें, पूण ते अप टू मार्क जावना. हें काम आमदाराचें, म्हणून आमी आज आमदाराक दोश दिता. कारण उदक भरलें थंय, ताणें समज भरूं नाशिल्लें उदक, आमी दोश दिवचें नाशिल्ले. आज भरलें म्हणजे इज रिस्पॉन्सिबल. आनी तो जेन्ना म्हणटा की आमी जेन्ना टुगेदर फॉर म्हापसा अनावन्स केल्लें, आमी ताचेर टिका तेन्ना करूंक ना, पूण ताणें केली टिका, नांव घेवन केली टिका. कितें केली की टुगेदर फॉर म्हापसा अशें इलेक्शन येतकच खूब जाण भायर सरता. अशें ताणें म्हणिल्लें म्युनिसिपल इलेक्शन. ओके, हय मरे म्युनिसिपल इलेक्शन येतकच खूब जाण भायर सरता. आतां ना मरे म्युनिसिपल इलेक्शन, तरी आमी काम चालूच दवरला. सो इलेक्शन येतकच खंयचे आळमे भायर सरला हें म्हापशेकारांनी पळयलां. कारण हो 4.5 वर्सां आज तुमी सोशल मिडियार कमेंट वता, सगळे विचारता तूं इतले दीस खंय आशिल्लो काय म्हणून. 4.5 वर्सां फाटले 4 वर्सां पावस पडलो तेन्ना हो खंय दिसूंक ना. आनी आज जेन्ना इलेक्शना कडेन पावस पडटा तेन्ना तूं येवन ती पोटां दाखयता, म्हणून तुजे कडेन काम जावंक ना. म्हणून आमी ताका दोश दिता. कारण दोश हो आमदाराकूच दिवंक जाय. इज टू बी ब्लेम फॉर ऑल दीस मॅस इन म्हापसा. पावस म्हणजे तरणाट्यांक, जाणट्यांक, भुरग्यांक एक उमेद वाडोवपी असो एक गजाल. पण पावस येवप म्हणजे म्हापशेकारांच्या सगळ्यांच्या तकलेर आटयो पडटा. कित्याक पावस म्हणजे म्हापशेकारांक फाटले 20 वर्सां पयला की बाजारांत उदक, उचेले उदक, आनी तितून एक वायट दिसपारकी गजाल म्हणजे पावसान क्लासीन सरून आपली एटेंडन्सूय दिवंक ना, प्रेजेंट सरूय म्हणूंक ना. आनी आमदार सांगून रेडी जालो की आपूण गॅरंटी दिवंक शकना की म्हापसान फ्लडींग जावचें ना. ही एक एज अ म्हापशेकार म्हाका लज दिसपारकी गजाल. कित्याक तूं फाटलीं 7 वर्सां कितें करतालो? खंय पयस वचपाची गरज नासली. डिचोले, सांखळे तेंच्यांनी हाय डिस्चार्ज पंप घातल्या फ्लडींग जाता म्हणून. बाजारांत डिचोले जायते फ्लडींग जाताले. 100 HP पंप बसयल्या, रिटेनिंग वॉल बांदला, थंय वचून पोवचे आसले, CMच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन वचून पोवचे आसले. सो हो सगळो ताणें अभ्यास आनी एक काम करूंक ना, तेजे सगळे म्हापशेकारांक आतां भोगचें पडटा. सो म्हजी आमदाराक रिक्वेस्ट आसा की तूं एटलिस्ट तुज्या कडेन जायना जाल्यार तूं एटलिस्ट CMची हेल्प घे, डिचोले वच, सांखळे वच, स्टडी कर. आनी अशें तुवें स्टेटमेंट करचें न्हू. हो टोटल तुजो फेलियर दाखयता की तूं म्हणटा की आपूण गॅरंटी घेवंक शकना. मागीर तूं कित्याक फॉर्म भरला इलेक्शनाचो? तूं भरूं नाका. जर तूं म्हापशेकारांक एक फ्लडींग जायना इतलें एश्योर करूंक शकना. कित्याक आतां ती एक एपिडेमीक कशी सिच्युएशन जावं शकता. जशें आमच्या महेश बाबान म्हटलें की सगळें गटराचें उदक ह्या उदकान मिक्स जाता, तितूनच भुरगीं, बायलां सगळे भोंवता. सो दीस इज अ व्हेरी डेंजरस थिंग. सो आमदारान हे सिरियसली घेवचें आनी बारीक बारीक एक्सक्यूज दिवचे न्हू की खंय पोती शिरकाला आनी कितें शिरकाला. आंगोड म्हापशा पुंडलीक मोल्लेकार स्पेर पार्ट शॉपात चोरी जाली. चोरान 3000 रुपया रोख, भांगराचें रिंग आनी भांगराच्या नाण्याचेर हात मारलो. सकाळी संक सुमार ही चोरी जाली. CCTV कॅमेऱ्यात चोरयेचो प्रकार रेकॉर्ड जाला अशें शॉपवाल्यान सांगलें. चोरयांचें प्रमाण वाडलां देखून पुलीस गस्त वाडोवपाक जाय अशें ताणें मागलां. शॉप फोडला. सकाळ फुडें संक भयणीन केलो फोन, ओपन हांव दुकान सोडलें 7 सुमार. मागीर ते सकाळी संक पळयल्यार CCTV कॅमेरा सापडला ते. सकाळी संक सुमार येयला म्हणून 3 लोकां पडला. तेंचे 3000 कॅश आयला, एक 5 कॉयन आहलो भांगराचो आनी मोदी आहलो. तिनूच चोरी केली. आनी कितें चोरला बे? आनी काय ना, आनी कॅश येता सगळ्यांनी. कॅश, मोदी आनी कॉयन आयला. सो ते चोर बीन कोण येताले बीन दुकानार तुमच्या बीन अशें कितें आसा तेच्या ना ना तसलें काय ना. CCTV कॅमेरा बीन कितें कळ्ळा तेजेर आसा? ना पळयत सर आतां सायबाक दिला. कितें म्हणणें आसा पुलिसांचें आतां? पुलीस करता आपली कॅटलिंग मातशें सगळेंच सध्या मी पळयलां की गोंयांत चोरयांचें प्रमाण सुद्दां खूब वाडलेलें आसा आनी येता लोक आनी चोरी करता. हेचेर तूं कशें कितें म्हणटा? कितें सांगपाचें आसा तुका? कितें सांगता मॅडम, पुलीस आपलें काम करता, चालू आहा, पुलिसां काम चालूच आहा. आतां पळोवया कितें म्हणटा तें. पावसात चिप्प भिजोवपी सांजाव संस्कृती कडेन नाळ जोडून आसा. सैम कडेन इश्टागत जोडपी सांजवान
पेडणेच्या कोरगांव, हरमल, देऊस, पराष्टे ह्या वाठारात बरोबरच सिंधुदुर्गांतल्या किनळे, कवठण वाठारांतूय चैतन्य हाडलें. सांजाव गोंयकारांची नाळ सैमाकडेन जोडटा. गोंयचो सांजाव पयल्या पावसाची साक्ष दिता. सांजाव गोंयच्या क्रिस्तांव समाजांतलो एक उमेदीचो सण. दर वर्सा 24 जुनाक सेंट जॉन द बाप्टिस्ट हाचे यादीन तो मनयतात. उमेदीच्या हेर उत्सवा परस हो मातसो वेगळो. पावसांत उपट भरिल्ल्या बायांनी तरणाटे हुडक्यो मारतात. तकलेक फुलां पानां बांदून गांवांत भोंवडी काडटात. कांय कडेन पिडे घेवनय पावसाच्या उपकाराचे गीत गायत भोंवतात. काडुया भोंवडी पेडणे आनी देगेकुशीच्या वाठारांतल्या सांजावाची आनी पळोवया उमेद तरुणाईची. आणि या समारंभा वरवीं आमचे मदें मोग आनी एक वटवाडे जी करून सगळीं बेबदिकाय आनी झगडी वाटाय आनी सगळ्या मदें एकवट आनी मोग वाडे लागीं ह्या जाग्याचेर ह्या वाड्याचेर आनी सगळ्या वाड्यांतल्या भाव भयणांची तुजी कृपा होते तुजे मागणी बरोबर म्हणया. शिवोलचो सांजाव दिसा मातशी नामना पळोवपाक मेळटा. आदी उमेदी भुरगे पदर मोड करून सांजाव फ्लोट करताले. आतां पर्यटन खात्याचो सांगात मेळिल्ल्यान फ्लोटाक घसघशीत प्रतिसाद मेळपाक लागला. पळोवया दोळे दिपकोवपी शिवोलेचो सांजाव. शिवोलच्या सांजावाक तशी 35 वर्सांची परंपरा आसा. फ्लोटांचें आकर्शण घेवन येवपी अंदूचो सांजाव हो 36वा. अंदू केंद्रीय पर्यटन मंत्री सुरेश गोपीन खाशेली हजेरी लायिल्ली. वट्ट 12 पंगड आपले फ्लोट म्हटल्यार व्हडी घेवन ह्या सुवाळ्यांत वांटेकार जाल्ले. गिफ्ट म्हण गोल्ड कॉयन दिवपाची परंपरा ह्या सांजावाक लाभल्या. घेवया शिवोलच्या सांजावाचो आस्वाद. सांजियांव कंपनी आमी सगळे जाण सपोलचे भुरगे आमी कोणाक भियेनात आजो पासून आमी सगळे संवसारान भोंवतले आमी एकवटान. Happy peace and viva Sanjao! Today for this Sanjao as we celebrating surely, we have in our midst most honorable Minister of State for Tourism, Baba Suresh Gopi. Big round of applause to him. Our Rajya Sabha member Sir Sadanand Shet Tarawade, our Director of Tourism Kedar Naik, our Secretary,
बाबा संदीप जॅक्स, आमचे प्रेसिडेंट ऑफ दिस ट्रेडिशनल साजाव कमिटी ऑफ शिओली बाब सिल्वेस्टर, हिज एंटायर कमिटी, आमचे सगळे सरपंच प्रेझेंट हियर, and my dear friends, Sanjav is a festival where we celebrate here in Goa and especially in Shioli over so many years. Especially in Shioli, the main theme or main importance is more than 12 Odi canoes coming from all over my constituency, from Bade, from Shapara, all of them, and from Shioli constituency participating in this. More importantly, for this Sanjav, you get gold coins as presents, as gifts. So I would really like to congratulate my traditional Sanjav committee of Shioli. A big round of applause to them. This is the 36th year we are having Sanjav celebration here, and I thank the tourism department, my chief minister, tourism minister, and Rohan Gaude, and union tourism minister, and our Sadanand Sheikh Tanawade, our Rajya Sabha member, for coming specially over here to celebrate. Enjoy, my dear friends. We have 2 live bands playing here, and I brought for each one of you Sanna all the way from Parra. Enjoy! Village life, water and community spirit which is available in plenty here. I can feel that spirit. Standing here today, seeing the colors, the smiles and the energy around me, I can say that Saujao is something to be felt, not merely described or carried for messages to other parts of the country and the world. They should all come down to Goa and experience this high-running, inflammable spirit. There is something very beautiful in this atmosphere. The heritage of Saujao is not only being remembered today, it is living beautifully before my eyes. This is not just a celebration, this is Goa coming alive. Goa is not only welcoming the monsoon today, Goa is celebrating life, culture and togetherness. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.